चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरे देखावे परचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मदयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार. इश्टानो, आयच्या माणकां कार्यावळींक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आमी पळयतात तियात्रांनी आमकां तियात्राची जायती हांगा दिश्टी पडटात. जे परी कांतारां पार्थ आनीक लोकांच्या आवडीची आयज काल जावन गेल्यात ती म्हटल्यार विनोदी कला, कॉमेडी. तर आयच्या खिणांत हे कार्यावळींतल्यान म्हजो एक खास इश्ट जायतीं वर्सां बरोबर आसात म्हणटच आयज ताका हाडूंक म्हाका योग जाता. आनी ही कार्यावळ हांव मुखार वता आसतनाच आयच्या कार्यावळींत एक खोडेगान विनोदी कलाकार, कॉमेडियन तुमच्या मुखार हांव हाडटां. आयच्या कार्यावळीचो मानेस्त कॉमेडियन कॅनी फर्नांडीस आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. देव बरें करूं, देव बरें करूं. खरें म्हटल्यार ह्या कार्यावळींत जायत्या आदीं तो येवचो आसलो, पूण थोडे फावटी आमच्या मनांत आसता तशें घडना. तो वेळ आयल्या उपरांत तें घडटा. म्हणटच आमच्या ऑडियन्सा मुखार वेता आसतनाच ह्या तियात्रांनी तूं कसो भितर सरलो? तियात्रा मोग म्हाका भुरगेपणासान हांव येता आसतना चिंततालो, घारसान येता आसतना चिंततालो तियात्र हांव कित्या लागून तियात्र पिक्चर हांवें तियात्रा, पूण तियात्रा कित्या लागून मोग म्हाका दोन कॉमेडियनाचो सारको मोग म्हज्या भुरगेपणांत. कॉमेडियन आगोस्टीन आनी कॉमेडियन डॉमिनीक. कॉमेडियन प्रिन्स जॅकब आनी कॉमेडियन हंबर्ट. हे कॉमेडियनान म्हाका इतले उर्बा दिली तेंगे तियात्र चलता आसतना. आनी हांवें चिंतिल्लें हांव तेंचे भाशेन एक मनीस जातलो, एक कॉमेडियन जातलो, लोकांक हांसयतलो. आनी देखून हांव तियात्रां येवपा मुखार सरलो. जायते कास्तीक म्हाका पडलो, म्हणजे म्हाका तियात्रांक घालपा मातशे त्रास कोताले. कोण सोंपेपणी आपल्यागे तियात्रां गायनासलोले. पूण एक सर मिलाग्रीस पेरेरा माजोड्डा तेणें एक तियात्र काडलो आनी तेगे तियात्रां एक्टींग कोता आसतना तेवतून बाब तुवें म्हाका चयलो आनी तेवतून बाबा गेले तुगे तो तुका सांडिना, तो तुका सांडिना हो तेगे तियात्र. तुगे तो पयलो तियात्र जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण ते तियात्रान तेवतून बाबान म्हाका आपल्यागे कॉमेडियन म्हूण गायलो. आनी तेवतून बाबान म्हाका कला एकाडमी त्या कॉम्पिटिशनां तियात्र आहलो. जायते भाशेनचे तेणें म्हाका एनकरेजमेंट दिलें आनी उर्बा दिली. अरे हांवें म्हणलें एसो तरी डायरेक्टर तरी आहाय जाल्यार तियात्र नाचपाक बरें इजी. म्हणजे तुका दाखयताय ते कितें केल्यार कितें जाता, हूंय कितें कात. आनी तेवतून बाबा बरोबर हांव बरो हॅपी जालो. आनी हें म्हगेलें पयलें जिविताचें पयलें तियात्र माचयेर पयलें पावल जालें. मागीर तेवतून डिकॉस्टा फाटल्यान म्हणजे तेवतून बाबा फाटल्यान जायते अनिल पेडणेकर, मागीर माजोड हे डॉमिनीक, मागीर एंटनी सिल्वेस्टर, जायते तियात्रां जायते डायरेक्टरागे तियात्रां हांवें एक्टींग केलें. आनी शेकी आतां हांव जॉन डिसिल्वा बरोबर एक्टींग करता. आतां ही वाट चलता आसतना तुज्या पोदराक जायते तियात्र पडल्यात, तुज्या सांगाताक जायते तियात्र आयल्यात. म्हणटच उगडास आसा ते भाशेन खंयच्या तियात्रांत तुका सोंपेपणी एक्टींग करूंक मेवली, जे तियात्रांत तुका दुसऱ्या सांगात्यांनी आदार दिलो? एक्चुली तियात्र स्टार्ट जालें म्हणटरी न्हू आपशीं कॉमेडियन एकमेकागे फ्रेंड जाताय आनी आमी एकमेकाला आदार दिताय कॉमेडी करपाक. खंयचो एक तियात्र म्हूण न्हू, पूण सगळे तियात्रां म्हाका बरो चान्स म्हणजे बरो हें मेळ्ळा, सांगात मेळ्ळा एक्टींग करपाक. येस. आतां आयज आमी पळयतात जायते तियात्रां जे गांवांनी जातात आनीक दुसऱ्या गांवांनी पावतात, पूण
अश्यो थोड्यो सुवाती आसात ज्या सुवातेर तियात्र तूं न्हेसलो म्हणटच एक पद्दत जावन गेल्या की हो बेस्ट कॉमेडियन, हो बेस्ट कलाकार, हो बेस्ट सिंगर, त्या सुवातेर तूं पास जाल्ल्या भाशेन अशें थोडे भोव आमचे सालसेतीक आसा. हाचो तुका उगडास अनुभव? मुगले गांवां कार्मोना मुगले गांवां हांव एक्टींग करता आसतना म्हाका भिरांत दिसना, कित्याक तो गांव मुगेलो, ते गांव हांव शिकोला आनी त्या गांवचे थोडे लोकां हांव वळखता आनी कॉमेडी दुखून करता आसतना हांव तेंगे लोकांगे नांव काडटा आनी लोकां आनी उर्बा हाडटा की कोणाक बरें दिसता आपल्या गांवच्या मनशांगे नांव स्टेजीचेर आयकोंक येलें जाल्यार. तेश कोन्न आनी दुसरो गांव जावन हा आसोल ना, हो एक गांव म्हाका लोक भरपूर मानताय. आनी हे सालसेटांतू गांव जाले आनी बार्देसां जरी तर गेले जाल्यार सांगपाचें गरज ना. कॉमेडियना रेस्पेद म्हणटाय तो फकत बार्देसां. जे सगळे सुवातेर लोक तितलोच नेटान बार्देसां जाल्यार आम जेन्ना चोंड दिसलो वागे तियात्र बार्देसां आहा म्हूण कळ्ळें म्हाका आनी प्रॉब्लेम ना, कित्याक आम जाणाय बार्देसां आमकां सेल्यूट आसता. आनी सदांच एक कॉमेडियना सालसेटां एक्टींग करपाक व्हेरी डिफिकल्ट, कित्याक सालसेटां लोकां हांसोवपाक तितू इजी न्हू. पूण बार्देसां लोक कोणी एनकरेज जाताय, क्लॅप मारताय तुका. इवन तुवें चयलां आसतलें जेन्ना कला अकॅडमी तियात्र जाताय एक 4 पडदे तुका क्लॅप पडटाय. पूण हिंग रविंद्र भवनां जेन्ना तियात्र जाताय खूंय हे सायडीन खंयच्यान तियात्र जाता जाल्यार तुका पयलीं दोनी पडदे क्लॅप पडटले, मागीर क्लॅप पडपा न्हय. कित्याक लोकां ते भाशेन जाय, सारकें ते भाशेन जाय. हय. आमी कलाकार जायते फावटी दुसऱ्यांच्या तियात्राक वचनात, दुसऱ्यांचो वावर आमी पळयनात. पूण तुका हांवें जायते फावटी पळयलां शो काबार जाल्या उपरांत तूं भायर सरता दुसऱ्याच्या तियात्राक, तर हातूंतल्यान तुका कितें मेवता? लोकांगे तियात्र चोवपा जाय. सद्या मार्केट खंय पावल्या ती बी चिंतपा जाय आनी ते प्रमाणे लोकांक कितें जाय तें दिवपा जाय. तेगे तियात्रां कितें आहा, कितें कितू कॉमेडी सेट्स आसताय, कितू कॉमेडियनान तेणें कॉमेडी केल्या, कॉमेडी खूंय बरो आवाज जाला, एसो पॉयंटाचे कॉमेडी आवाज जाला, ते पॉयंट हाडपाचे. सो जाय ते भाशेन जेन्ना हांव मुगलो तियात्र एक्टींग करता आसतना दुसऱ्यांगे तियात्र चोयल म्हणटरी म्हाका कळटा मार्केट अमके जाग्याचेर पावलो आहा, ती पयलीं भाशेन तें अशें करून बिस्तें आलोप म्हणटाय तें मातशें कोंता येवपाना, उतरांय जाय लोकां हांसयतो जाल्यार अशें म्हूण म्हाका कळटा. आनीक आमी जायते फावटी जी कॉमेडी जाता ती टायमिंगाचेर जाता, जरी तर टायमींग सारको ना जाल्यार ताका लाफ्टर येना. तेका लागून सदांच एक कॉमेडी जाता आसतना तुगे तें क्रॅकींग सारकें जावपा जाय. हांव जेन्ना हेळान दुखून एक्टींग करता आसतना हांव ते कॉमेडियना चोयता, तेको तर ग्रीप घेवपा जाता जाल्यार हांव तेका तो जोक दिता, ना जाल्यार तो जोक हांव क्रॅक करता. सो जोक इतू कश्ट करून तो जोक हाड तो तरी क्रॅक करून जायना जाल्यार फ्लॉप इतू 5 मिनटी आम पाका उलयन फ्लॉप. सो तें जोक क्रॅक करपाक तुका ते भाशेन मनीस पार्टनर मेळपा जाय. आनी म्हाका दिसता तुका जायते फावटी तुका हे भाशेन पार्टनर मेवला. मुगे कॉमेडियन हो सुकूर आज आमचे मदना तो जाल्यार म्हाका सारको तेगे आनी मुगे कॉम्बिनेशन सारकें बरें वयतालें. हांव एक पाटी झेमता म्हणजे मुखार म्हणटा ऑडियन्सा बी चोयलें तो कोण ऑडियन्स ओळखीचो जाता गेली होबरू मार अशें. मागीर तो म्हाका पॉयंटाचेर हाडटालो आनी शी बरें केलें ती हांव इसरोलो तो पॉयंट म्हूण हांव तेका सकयल्यान शाबासकी दितालो. अशें करून म्हाका सांबाळटालें आनी जायते कॉमेडियन आहाय अशें करून सांबाळटाय. आतां आमी तियात्र पळयता आसतना आमकां जायतीं कलरफूल ड्रेसां दिश्टी पडटात, कलरफूल शर्ट. तुजे नदरेंतल्यान हाची कितली पासून गरज आहा? कलरफूल म्हणटाय ती न्हू. म्हाका एकलो जेन्ना हांव एक एक्टींग करतालो, एक पिक्चरां एक्टींग करतालो, यूट्यूब स्मॉल फिल्म तेका हांवें एसो बुस्कोट घालून गेलो हांव तेजे बरी केनी वतो बुस्कोट घायना काय म्हणपा लागलो. म्हणल्यार कित्याक हेजे पड बुस्कोट पडे हाय न्हू ते फकत तियात्रांकू कोंता येताय, ते सादे एक्टिंगाक कोंता येनाय म्हणपा लागलो. तेन्ना म्हाका कळ्ळें तियात्रां कलरफूल जाय पड, कित्याक तुका ते स्टेजीचे दोळ्यांचे तुगे नदर दवरपा लागून. पूण तें सादें एक्टींग करता आसतना लायक पिक्चरां एक्टींग करता आसतना म्हाका दिसना तें
कारण तूं तुजें आख्खो फेस आख्खो स्क्रिनीचेर येता. व्हेरी रायट. आनी क्लोज आप घेवपा मेळटा. हय आनी तियात्रांनी तूं लोकांक तुवें जावन लोकांक दिश्टी पडोंक जाय. व्हेरी रायट. तेका लागून हे कलरफूल ड्रेसीस आहाय ते म्हाका दिसता गरजेचे. आनीक दुसरी गजाल आमी पळयतात की तूं फकत जे भाशेन तूंय म्हणटा की फकत आपण तियात्रूच न्हेसोना, कार्नवलाचे फेडूय न्हेसला. तर कार्नवलाचे फेड कोणाचे न्हेसलो? फिलीप de Urli, सेन्सिल de Benavli, रॉडसन de Benavli, रॉड्रिगीस de Benavli, आनी आतां सद्या हांव एक्टींग करता मिलाग्रीस de गणापोंगा, तेगे हेडां एक्टींग करता. आनी चडसो हांव जेन्ना तेतून बाब सांगपा इसरोलो सांगपा म्हणल्यार तेगेले सर मिलाग्स पेरेरागे तियात्रां एक्टींग कशें म्हणून हांव फिलीप de Urlinगे हेडां नाचतालो. सो म्हाका ती की आसलोली एक्टिंगाची. सो फिलीप de Urlin बी म्हाका पयलो स्वेग दिल्लो तेणें म्हाका फिलीप de Urlin. आतां ह्या फेडांनी मजा बरी येता काय तियात्रांनी? हेडां चड मजा येता. एक्टींग करता आसतना चड मजा. कित कोन्न म्हाका खबर ना, पूण हेडां तुका 20-30 उतरां येताय, 20-30 कित पॉयंट येताय, नॉट वाल्गर. म्हाका तुका सोच सांगपा म्हणल्यार हेडां ते 3 दीस पडे हे न्हू ते ऑडियन्स इतुले रेस्पेद आनी मान दिताय शुअर. म्हाका वायरस जाले आनी तूं जाणा तेतून बाब वायरस जालो म्हणटरी 14 days 17 days घरा रावपा पडटा. आनी इन बिटवीन दो 17 days हांव घरा रावपा पडलें आनी म्हाका हे पाटी जिवितां पयले पाटी हेड चुकोवपा पडलो, कार्नवाला खेळ चुकोवपा पडलो. पूण मिलाग्रीस ते गणापोंगा जायत पाट म्हाका सांगता केनी तुजे लोक उगडास करताले इचातालीं तूं हूंय हा म्हणलें हेजे आसतो पोस्टराचे म्हगे फोटो आहा आसतो म्हूण इचाते आसतली. ना तुगे एक्टिंगा लागून हांव 2 जाणांनी हें गायलें रे हेड गायलो रे तुगे ती लास्ट प्ले आहा ती कॉमेडी कोताय न्हू. सो ती हांव सारको फोन दितालो कित्याक म्हाका जाय ते भाशेन आटा हांव. आनी हेडां म्हगेलें चलतालें कितें करूं जाय कितें ना एश कोनाका ना हांव एश कोतलो तेश कोता जाता हेडां चलता. पूण तियात्रां कितें जाता तियात्रां तुकडे डायरेक्टर एक आहा एसो पूण जे पड आटूय जे पड एक्टर आहाय न्हू ते एक पाट आपण डायरेक्टर म्हणून वयताय मुखार वस्ती अशें चलोवपा न्हू तें. फुडें आमी पळयतात म्हाकाय उगडास आसा की हांव रायटर हांव डायरेक्टर म्हणटोच जे भाशेन म्हाका जाय तीच कॉमेडी जावंक जाय. आयज तूं एक विनोदी कलाकार पालकाचेर तुका वेगळें नांव आसा वेगळे सुवातेर तूं पावला म्हणटोच जे भाशेन आदीं सुरवातेक जी कॉमेडी हांवें तुका दिली तुवें ती केली ते भाशेन आयजूय तियात्रांनी जाता काय तुवें तुजें घालून ती कॉमेडी मुखार व्हरची पडटा? हांव जेन्ना दुखून एक्टींग करता आसतना आज हांव जेन्ना एक्टींग करता जाल्यार जॉन कॉमेडीचे जायती स्टार्ट करता तेजे बरें आनी फकाण ना. तो स्टार्टिंगाकूय कॉमेडी बरी हाडटा कळटा का न्हू. आनी तो कोत्ते भाशेन तो सांगत तेच कॉमेडी जावपा जाय. मागीर ती कॉमेडी आलना. हांव तेगेले कितले तियात नाचल खरो पूण तेणें केन्ना कॉमेडी आलयली ना. पूण लोकांगे तियात्र नाचता आसतना जेन्ना पयलीं एश न्हू म्हणें जे हांव तियात्र नाचला थिंगा आमी जायते पाटी कॉमेडी चेंज केल्या करपा पडटा. आम प्रॅक्टिसा लाफ्टर येता तो लाफ्टर ऑडियन्स दिना मागीर त्रास मागीर चेंज करपाक पडटा कॉमेडी. आनी अशें करून एक पाट उगड आसा म्हाका आज निमाण तियात्र ते आख्खे तियात्राचो निमाण स्टेज आज दुखून तो डायरेक्टर कॉमेडी चेंज करपा भोंवता. पूण तो कॉमेडी दिता काय तुमी कॉमेडी करची पडटा? ना तो कॉमेडी दिता. तो कॉमेडी दीत म्हणजे कितें ना बरी जावं ना एश कोरया म्हणून सदांच म्हाका एक डायरेक्टर एश को मेळ्ळो सदांच त्या डायरेक्टरागे एवरी स्टेजीचेर फायली उब रावन तो एक्टींग ते मागीर चड हें जायना ते मागीर कॉमेडी सुरताय. आतां खेळांनी सुमार कितले वर्सांनी आसलो? हांव 1999 सावन खेळा आहा. सो 1999 टील टुडे म्हणल्यार जायतीं जाताय न्हू ती वर्सां. आनीक ओके बरें हांवें तुका पळयलां जायते फावटी तुज्या सांगाताक एक उगडास आसा म्हाका जॅक रॉडसनाचो कार्नवालाचो खेळ आनी त्या पासत तुवें तुज्या सांगाताक आनिताक हाडलें. ही सुरवात आनिताची आनी म्हाका उगडास आसा की हांव थोडें बहुत डायरेक्शन दितालो
वोय वोय तूं शिकयतालो आनी दाखयतालो ताका कितकोन ते मदीं रोडो लागले हय भुरग्यां न्हू तेन्ना ताका पयले पाट तेगेले तियात्राची ही मार्चेचेर पयलो स्टार्ट तेगेलो आनी ते इना म्हणपाक लागले हय मागीर तुम सगल्यांनी समजायलो आनी मागीर तो हेड जालो पूण हांव चयतालो आनी तेन्नाच्यान जी सुरवात जाली आयज पालकाचेर जायते फांका टॉप मोस्ट कॉमेडियन अनिता टॉप मोस्ट कॉमेडियन म्हाका आज कोणाकूच समजायतलो कोणूय चेडूं एक्टींग करता आसतना चुकोलें सारकें एक्टींग करना जाल्यार ते चेडूं हांव सकलो सांगता बाय केन्नाय अनिताचें नदर मार तेज भाशेन कोनाका अनिताचें नदर मार डायरेक्शन म्हणटाय तें तेका मेळटा तुका कित्याक तें नॅचरल एक्टर म्हाका देखून हांवें तेगेले काणी तेणें जो परत तियात्र काडलो काणी ते तियात्रान हांवें एक्टींग केलां वय तुका सांगपा म्हणल्यार हांव एक्टींग केलें खरें पूण तेगेली कॉमेडी एवरीडे आसपा मेळटालें ऑडियन्स एकूच दीस तुगे तियात्र चयता पूण आमी आख्या 100 तियात्र जालें जाल्यार ते 100 तियात्र एक्टर चयताय पूण 100 तियात्रां तें गेलें सदांच म्हाका तें एक्टींग बरें दिसता आनी म्हाका हांसों येता तें कॉम्बिनेशन बरें सेल्वी आनी अनिता म्हणटाय तें टॉप कॉम्बिनेशन एकमुखल्या सारकी ग्रीप दिन सांबाळटाय मुगे आज दुखून टॉप कॉमेडियन तें केनी खूब बरें दिसता ही कार्यावळ मुखार वता आसतनाच आमी पळयतात की जायते आयज पालकाचेर न्हेसतात पूण तांकां कांतारां म्हणूंक येनात आनी म्हाका दिसता हांवूय तुका कांतार म्हणना तरी पूण ह्या तियात्रांनी तूं कांतारां म्हणटा मुगे जिवितां जॉन डिसिल्वा गे तियात्रां येश न्हू होणें हांवें केन्ना कांतारां म्हणलें आनी म्हणून सोदना आसलोलो पूण जॉन डिसिल्वा गेलो तो ग्रूप ते भाशेन तूं कांतारां म्हणपाकू पडटा आनी हांव जॉनाक सदां सांगता जॉन म्हाका कांतार दित जाल्यार डुओ ट्रियो डुएट तेसो दी म्हाका कित्याक जेन्ना आमी दोगांय कांतार म्हणटाय तूं तुगे वस म्हणल्यार म्हाका मुगे वस उगडास करपाक चान्स मेळटा देखून हांव तें सोदतालो सोलो मुकोडे बरसो जायना आनी म्हाका कॉन्फिडंट जायना सोलो म्हणपाक हाजे फाटलें एकूच कारण म्हाकाय उगडास आसा ताका उगडास उरोना गेले उगडास वना गेले सो आयज आमी लोकां मुखार वेता आसतना बऱ्यो स्क्रिप्टी बरे तियात्र हाडटात पूण तूंय जेन्ना दुसऱ्यांचे तियात्र पळयता आसतना असो कोण तरी तुजे नदरेंत आसतलो जाचो तियात्र तुका आवडला सारको सदांच एकूच तियात्र न्हू ते मनशां गेले म्हगे सगळे तियात्र म्हाका बरें लागले आनी तांकां हांव सदां सेल्यूट मारता रुजारियो दे बेनावली म्हूण तियात्र बरयतालो ते भाशेन ते तियात्र बरोवपी एक झुजे दे बेनावली तेका 6-7 म्हणटाय आनी आज तुकून हे झुजे दे बेनावली गे तियात्र सारके टॉप चिंतून सितीदान ते भाशेन एक्टींग हाडटो दुसरो म्हणटाय तो एल्वीस कार्मिनागे एक तियात्र म्हाका सदांच बरो लागताय आनी तेगे तियात्राची दाखोवन समथींग डिफरंट इवन यू कॅनॉट कंपेर म्हणजे जे पड तियात्रिसान तियात्र दाखयल्या तेंक तुमकां कंपेर करपाक जायना तिवतून बाब एल्वीस कार्मिन जायते भाशेचे जायते ट्राय कोत बाळगतो आपल्यागे तियात्रां दाखोवपाक आनी खरें तेगे एक तियात्र चोवपाक गेलो जाल्यार बरो तियात्र खरेंच जायते फावटी आमकां आमी दुसऱ्या कलाकाराचें तियात्र बरें म्हणना जायते फावटी वाकणिना पूण आयज तुज्या तोंडांतल्यान ही बरीं उतरां भायर सरल्यान खूब बरें दिसलें केनी फुडें वेता आसतनाच ह्या तियात्रा उद्देशी तूं खंयच्या गांवांनी पावलो बॉम्बे आनी तेज्या मुखार पावलो ना सद्या आख्या गोंया आनी बॉम्बे कारवार हय कारवार होनाहार हय कर्नाटकाच्या गांवां पावला हय सावंतवाडी पावलो तेच ते गांवांत पावला पूण बॉम्बे म्हणल्यार कितें एक फामाद गांव बॉम्बे म्हण तेका लागून जापको नाय पयलीं बॉम्बे म्हणला कित्याक ते दुसरे गांव म्हणटा ते आमी वर्सा एक पाट आसतायच येस पूण केन्ना तरी अशें गल्फाक वचोंक चान्स केन्ना पडलो ना उमेद आसा उमेद भरपूर आहा गल्फा आनी दुसऱ्या गांवांनी भायल्या गांवांनी एक्टींग करपाक उमेद आहा पूण सोंपेपणी आज ते भाशेन आमच्या असो कॉमेडियनाक चान्स पडना तुका ते भाशेन गॉडफादर बी जाय पडटाय आनी समज हे पॅन्डमीक गेलें आनी कोणें वयतलो न्हू तशें कोण कितें हाचे तेवतन बाब
हय आपयल्या पुरो हांव देवाक मागता ते सायडीन देवान ताका हुकूम दिल्या पुरो म्हाका आपय म्हूण मागता देवा कडेन कित्याक सगळें आज देवा थिंग आहा न्हू चेतन बाब केनी आमी तियात्राक वचून बसता दुसऱ्यांचे तियात्र पळयता आमकां संवय आमी करप गरजेची कारण दुसऱ्याची भुमिका दुसऱ्याची एक्टींग आमी जाणा जावप तितलेंच गरजेचें आनीक हें आमी तर दुसऱ्या कडच्यान थोडी नॉलेज जें तेंचें जें मन आसा तें आमी घेतलें आमच्या भितर घेतलें जाल्यार ताचो आमकां फुडाराक फायदो जावं येता तूं तियात्र पळयता आसतना कोणाचो तरी अशी एक देखीचो नमुनो कसो जावं कोणाची तरी भुमिका जी तुका आवडटा अशें कोण तरी तूं तूं जेन्ना तियात्र एक्टींग कोतालो तूं जेन्ना खंयचे तियात्रां एक्टींग कोता जाल्यार म्हाका तुगे एक्टींग बरो दिसता कित्याक तूं कॉस्ट्युमाचेर पेज घाता तुगे उतरांचेर पेज घाता आनी तुगे कॅरेक्टर बरे भाशेन परफॉर्म कोता म्हाका तुगे एक एक्टींग एक तियात्रां केलो एक्टींग तूं दुसऱ्या एक तियात्रां करूं सोदना दुसऱ्या तियात्रां तूं दुसरे भाशेन एक्टींग कोता एक तियात्रां तूं पांय हाडला दुसऱ्या तियात्रां तूं विलना एक्टींग कोता सारकें टॉप म्हाका तुगे एक्टींग एक बरो दिसता तेच भाशेन जायते कलाकार आहाय लायक आमगेलो पिटर रोशन पिटराक एक्टींग सदांच बरो लागत म्हाका सदांच बरो लागता आनी प्रिन्स जेकब आपूण कसलें रुपणें तियात्रां जायते भाशेन जें तेणें एक्टींग केलोलें जायते त्रास काडले तें एक्टींग करपाक आनी कॉमेडियना मदें म्हाका बरो एक्टर आज तुकून मुगेलो कॉमेडियन आगुस्तीन आनी कॉमेडियन सेल्वी आनी फिमेल अनिता आनी जेनेट येस खरेंच आमी जायते फावटी दुसऱ्यांची नांवांय घेवंक आमकां थोड्यांक भिरांत दिसता हे कार्यावळींतल्यान हांव वाडटा जें तुज्या काळजांत आसा तेंच तूं उलयता हय आतां तुजे कडल्यान खंयचे तरी भुरग्यांनी हें कॉमेडी कशी करची हाचें शिक्षण जावं तुवें तांकां केन्ना तरी गायड केल्यात येस येस गायड कर चड करून म्हाका चान्स गायड करपा चान्स पडटें फकत हेडांनी हेडां तुका चडशे न्यू कामर येताय तियात्रांक हेडां तुका चडशे न्यू कामर येता मागीर थिंगसान मागीर तियात्र रायटर डायरेक्टर तांकां पिकअप कोताय सो थिंग म्हाका जायते एक पाटी डायरेक्टराक नदर वचना ते 8 जावं 13 जावं आसताय एकले अशें गोंयत म्हणटा तेगे नदर वचना मागीर हांव केन्ना म्हाका दिसता अमकें अशें सांगोचें हांव सांगत ताका आनी तें सॉंग घेता जाल्यार तें लाकी घेयना जाल्यार ती तेच खुशी हांव म्हणूं सोदना हांव सांगत ते भाशेन तें ग्रेट जातलें पूण म्हगे मनाक कितें दिसता हांव तें क्लियर कोता आनी जालें कोंत काबार कितें हाल मागीर म्हणूं नाका आयता केन्ना न्ही सारको येन पडटा आवय तेजे बरें बसपा न्हू हेंच जावपा जायना न्हू सो तितून हांव तें म्हाकाय बी कितें डायरेक्शन खबर आहा तें हांव क्लियर कोता जालें आमी आतां पळयतात की जायते फावटी नव्या भुरग्यांक आमी कितें तरी सांगोंक जाय आनी ती सांगल्या उपरांत तातूंत सुदारणा जाता तर तुजे कडल्यान एक धाकटोसो संदेश जे विनोदी कलाकार पालकाचेर येतात तांच्या पासून हांव न्यू भुरग्यां माचयेर येवचें म्हूण मागता आनी जेन्ना ते माचयेर येतात जाल्यार फकत एकूच काम केन्ना कोनाकाय दुसऱ्या इमिटेट कोनाकाय आयज चेडवां जरी तर हांवें चोयलें चेड्यान चोयलें जाल्यार चेडे कॉमेडियन सेल्वे इमिटेट करपाक मोत्ताय सारकें तेज भाशेन करूंक मोत्ताय रॉंग व्हेरी रॉंग तूं कोण तो दाखय तेश कोन हांव म्हगेली चूक सांगता हांव कोतालो ते भाशेन हांव कॉमेडियन डॉमिनिका इमिटेट कोतालो मदें आगुस्तिना इमिटेट कोतालो मदें हंबटा इमिटेट कोतालो आनी तेन्ना म्हाका जॉनान सारको जागे हाडलो जॉन डिसिल्वान आनी तेज बरें उब रावन हांव शिकिलो कॉमेडी म्हणटा ती कित कोन्न डिलिव्हर करपा जाय कित कोन्न ती कॉमेडी घेवन वचपा जाय ती मुखार अशें कोन्न न्यू कामरान करचें न्हू कित्याक तूं मागीर तिंगाच वतलें खरेंच एक बऱ्यांतलो बरो संदेश की स्वताचें कितें तरी लोकां मुखार हाडचें दुसऱ्यांची देख घेवची पूण आपल्या आंगान जी कला आहा ती भायर काडची व्हेरी रायट केन्ना तुवें तुजो मोलादीक वेळ म्हाका दिलो आनी कार्यावळ आमी लोकां मुखार हाडली खेरीतपणी आयच्या ह्या कार्यावळींत आमच्या मदें तूं आयलो त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचें कलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं आनी इतल्यानूच कॉमेडियन कॅनी सांगाताक आयची ही माणकामती कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदेवस गुंतून विचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड